सम्राट क्लब आयोजित गोंय राज्य आणि सम्राट क्लब माशेल हांच्या आयच्या ह्या गोमंत रंगभूमी दिनाच्या निमतान आजचो हो कृतज्ञता सन्मान सोहळो आणि ह्या सोहळ्याक माचेर आसात आमचे ज्येष्ठ श्रेष्ठ सत्कार मूर्ती मुद्दम पयलीं नांव तेच खातीर घेता कारण गुरुपौर्णिमा काल जाली आणि गुरुपौर्णिमेच्या निमतान कोणाच्या तरी पांयाक हात लावपाक मेळपा जाय ते गुरु आसूंक जाय गुरु समान आसूंक जाय तांच्या हातूंतल्यान कोण तरी घडता पळयत खंय घडता आनी तशेंच व्यक्तिमत्व तुमी आज हांगा हाडला आनी तांचो सन्मान जाला तो म्हज्या हातान म्हणजे उलटें म्हणजे पांय पडटा त्या गुरु बंधुमे जयेंद्रनाथ हळदणकर बाब सागर पानवेलकर बाब संध्या संजगिरी ते आमचे मंगेश गांवकर जुलू गांवकर काजल चोडणकर सर्वेश फुलारी हांगसर आशिल्ले ओंकार वतन फुलारी म्हणजे म्हाका वतनाक कितले दिसांनी आयज पळयलें की हांवें 2008-9 एक सिनेमा सुरू केल्लो काडिल्लो जागोर म्हणून तातूंत तें म्हणजे म्हज्या सिनेमान पयलें काम करपी तें अजुनूय पिक्चरान नाटकान काम करता म्हाका खबर ना पण त्या वेळार वेलंगाचो वर्धन कामत ताजे वडील अरंगा जोशी खेडेकर असे अनेक कलावंत ते आशिल्ले आणि ते जागोर गोंयच्या कोंकणी आनी मराठी फिल्म फेस्टिवल जे जालें तातूंत भितर 2nd प्लेसाक गेल्ले आनी ताजे नंतर पिक्चर इतले काडप ना हें मनान धरलेलें कारण कितें घालता तितें परतें कांय जायना हें कोंकणी पिक्चराचें आशिल्लें आतां मातशें आनी मागीर मुखार बशिल्ले सगळे मानेस्त म्हणजे प्रचलताई विलास सतरकर आसा पुनाजी आसा अशोक परब बाब आसा आनी बाकी सगळे नमस्कार सगळ्यात पयलीं सम्राट क्लबाचें हांव खरेंच अभिनंदन करता कारण खुबशे जाण हळू गोंय रंगभूमी दिन आसा म्हणून हें सुद्दां विसरून गेल्यात आनी अशे वेळाचेर एक सांस्कृतीक दायज म्हणून आसत किंवा याद म्हणून आसत ते कोणे तरी अशें दवरूंक जाय आणि वेळोवेळी आमी म्हणटात की सगळी जबाबदारी सरकारची आणि सरकारानच करप पण कोणाचे तरी ते तकलेन येवंक जाय आणि ते करूंक जाय म्हणून हांव ह्या एक सुंदर अशा ह्या कार्यक्रमाच्या निमतान सम्राट क्लब हे सगळे आयोजन करता म्हणून तांचे अभिनंदन करता मदीं म्हजोय बी रवींद्र भवना कडेन संबंध आयलो हांव अध्यक्ष जालो त्या वेळाचेर ज्योत्स्ना भोळे संगीत समारोह आसतालो संगीत किंवा भावे काका आशिल्ले वळखत आसतले त्या भावे काकांक त्या वेळाचेर 94 वर्साचेर आशिल्ले आमी सोदून काडून हाडून तांकां त्या संघर्ष सन्मान समारोह म्हणून करताले जाणी संघर्शान रंगभूमीच्या ह्या पटलाचेर काम केला ताचो सन्मान करप अशें आमी वयशिल्ले आनी ते आयज जर म्हाका जर दिसता जाल्यार सम्राट क्लब हे वेवस्थीतपणे हे थंयच्यान सोदून काडून कोणाचो सन्मान करपाक जाय योग्य अशा व्यक्तीचो सन्मान करपाक जाय ते करपाक पात्र आसा तितले हातून भितर आणि ते व्यवस्थित करता म्हणून तुमचे सगळ्यांचे खरेच सम्राट क्लबाचे हांव अभिनंदन करता जयेंद्रनाथ हळदणकराक जे हांवें आयकलां पळयलां जाणलां तातूंत भितर एक प्रतिभा आशिल्लो व्यक्तिमत्व जयेंद्रनाथ गोमंत विद्यानिकेतनाचे पयले नाटक त्या वेळाचेर घाशीराम कोतवालान त्या वेळाचेर व्हडलो इतिहास केलो आनी हळू हांव सांगतालो बी मागीर केन्ना केन्ना मागीर आमकांय तें दिसता न्ही तुजें आयकल्यार आमचें बी सांगप म्हणून आसतात ते मम थोडे म्हणून मागीर हळू म्हटलें हांवें गोमंत विद्यानिकेतनाचें लास्ट नाटक केलें तें म्हणलें मोल अनमोल हांवूय करता तितलोच जर शब्द जर चुकलो जाल्यार परत वचून तितलोच शब्दच रिकॉर्ड करता आनी तो कॉपी पेस्ट करून ते लायतात आनी तशें करता आनी सत्य परिस्थिती आसा हांवें 2 अल्बम काडल्यात तशें हांव आजीवन स्टुडियोन वचून बसून सगळें पळयलां पळयतलें उत्सव नांवाचो पण खंत इतली व्यक्त करता की त्या वेळाचेर ज्या तरेन संगीत क्षेत्रांतल्या शास्त्रीय आसूं किंवा सगळेच तर आसा म्हणजे संगीत क्षेत्रांतलेच म्हणून उलयना हांव नाट्य क्षेत्रांतलेय बी आसा हांगा जर आमचे एक मनशाक जर दत्तक घेता की फुडें व्हरतात आनी ताका आमी म्हणून जाता जाल्यार तो ताजो न्ही आमच्या गोंयचो सन्मान जातलो आनी तो करपा खातीर आमी खंय तरी फुडें सरपाक जाय आनी म्हणून ह्या वेळाचेर सुद्दां अशें दिसपाक लागलां की तो स्ट्रगल आशिल्लो तो
किंवा त्या त्या वेळावयच्या लोकांचो 40 वर्साचो 50 वर्साचो स्ट्रगल 55 वर्साचो स्ट्रगल आयज आमी पळयतात आनी नवीन पिढी आसा ती तांकां रोखड्याच रोखडी रिले काडली किंवा स्टेटस दवरले की आपूण कलाकार जालो म्हणून दिसता आनी आपली तरी 10 फावटी पळयतात आनी ताजे नंतर ती रिलां आमी कोणूच पळयना आनी मागीर तो खंयचे अशा वेळाचेर म्हाका दिसता की ही सगळ्यांत व्हडली गजाल आसा की कोणे तरी ताजें पालकत्व घेवपाक जाय आनी वडिलकीच्या नात्यान जर हांव अजून भुरगो आसा अशें दिसता म्हाका पण वडिलकीच्या नात्यान म्हणून म्हणात की सम्राट क्लब ज्या उंचायेचेर आसपाक गोंयांत ज्या उंचायेचेर त्या हातून भितर सगळे कडेन काम करतात म्हणजे शास्त्रीय संगीतांतले हातून फोंड्या शिंक्रे आनी ते बाकी सगळे ते आसतले समारोह आसता बाकीचे सगळे मागीर थंय सुद्दां प्रश्नचिन्ह आसा कारण संगीत समारोह तेन्ना केन्ना आसता शास्त्रीय संगीताचो पयल्या दिसा उद्घाटनाक 200 लोक पळयता हांव 2 दिसाचो आसता तो 3 दिसाचो उद्घाटन सत्र सोंपलें की पयले जाचे शास्त्रीय संगीताचे सत्र आसता न्ही ताजे नंतर परत पळय जाल्यार 15 लाख थंय 200 आसता ते ताजे 15 जातात कारण गर्दी आनी दर्दी हाजे मदले हातून भितर हळूहळू आमकां इतलो वेळ ना की आमी तें लायव्ह आतां पळयतले मागीर पळयतले म्हणटा जाय जाल्यार सदांच युट्यूबार पळयतले नाल्यार पळयतले पण ती एक प्रतिभा जन्माक येवपाक लागून ती एक प्रतिभा फुडें व्हरपाक लागून म्हाका दिसता सम्राट क्लबान हें जर फुडें व्हरलें ताका मागीर हांव सरकार दरबारा कडेन मागीर विनंती करून कितें दिवपाक जाय कशें करपाक जाय तें सगळें करपाक जाता सगळेंच सरकार करतलो सगळेंच ते करतले ना जाल्यार आमी पालकत्व म्हण शब्द म्हटला उदोळीच्यान 2दा-3दा रिपीट केला हांवें परत कारण तो म्हजो भुरगो आसल्यार हांव ट्युशना व्हरून ताका व्हरून स्कुटरीचेर पायतलो ताका घरा हाडटलो परत व्हरतलो परत पायतलो सगळें हांव करतलो म्हजो भुरगो आसलो तेन्ना हांव खरो पालक आसता पण आयज जर तुमकां जर खंय तरी कोण तरी दिसलो तो कोणाचो आसो ताजें पालकत्व तुमी घेतलें जर तुमचोच भुरगो म्हणून जाल्यार म्हाका दिसता तुजो कोणूय आसतलो जाल्यार गोंयच्या हाजे भितर आमकां एक तारो मेळटलो बरो मेळटलो मनीस तर फुडलें म्हाका भाशणान म्हणपाक मेळटलो की काय तशें कांय ना बऱ्यांतले बरी गजाली बी घडटा तातूंत भितर पळय हो एक मनीस आसा हो एक मनीस आसा आनी हें आमचें गोंयचें भविश्य आसा हें आमकां म्हणपा खातीर आमी तांकां प्रवृत्त करुया तांकां फुडें व्हरुया आनी म्हाका दिसता तीच आयच्या दिसा कृष्णम भट बांदेकर आसत हांगसरले अनेक जे ज्येश्ठ श्रेश्ठ जे लोक जावन गेले हांगसरले तांचे सगळ्यांचे वारश्याक आसत ती एक व्हडली आदरांजली जातली आनी तो वारसो आमी फुडें व्हरुया रणमाले पळोवपाक सगळे तुमी उत्सूक आसा हांवूय बी आसा पण म्हजें लक्ष सदांच घड्याळे कडेन आसता कारण फुडले मिटिंगेक हांव टायमार आसचो हें हांव सदांच पयलीं पळयतां ऑटोमॅटिकली बाकीचे सगळे टायमार येतात आनी त्या खातीर हांव तुमचो चड वेळ घेना सुंदर अशा ह्या कार्यक्रमाक तुमकां सगळ्यांक म्हजी शुभेच्छा अभिनंदन आनी अपेक्षा गोंय हें सदांच परजळीत उरलां परजळीत आसा आनी परजळीत उरतलें आनी त्याची ती सगळी जबाबदारी अशें जेन्ना आपल्या खांद्यार व्हरतात तेन्ना म्हाका दिसता आमचें गोंय हें भांगराळें आसा म्हणपाक आमकां खंयच आमकां तकली सकयल घालपाक पडचें ना आनी त्या खातीर तुमचे सगळ्यांचे सगळे वांगड्याचे जे जे हांगा आसा ते सगळ्यांचे अभिनंदन शुभेच्छा आनी सगळ्यांक तुमकां जाणी 2 मिनटाच्या जाग्यार म्हणजे 3 मिनटां आयकलें तांकांय सगळ्यांक देव बरें करूं देव